पळय रेडी जाला आतां वचपाक घरा कडेन माश पांयान तेंकनाय ते गेले वयता आतां येना तिगूय बसले कडेन बेश्टी चलता टायगर उठ देव सकल टायगर देव टायगर देव टायगर देव. हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आहे तुमी? आय होप तुमी बरी आसतली. आतां आमी ना उदक घालपाक वयता. आयज आमी उदक घालपाक बेगीन वयता बिकॉज येवन म्हाका ना पॅकींग करपाक जाय म्हाजेली. अजून हांवें बॅग ते धुवन दवरलें तशें आसा, तितूंत हांवें कांयच घातलें ना. आनी हिंगा एक बर्ड आसा दाखयता तुमकां. हे पळय ते पांय पळय इतले लांब आसा सारके. दिसता मुखार वयता. धांवले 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 तुगे आवाज येता ते परत. आनी हे पळय मादेव मुखार वयता मोटर घेवन. सो गायस आमी ना उदक घालून येयलें आनी येवन मातशें बसलेली जाम जाली म्हणून. आनी सो मिस्टर म्हादेव परत घेवन येयलो आपले कपडे. सो दॅट फाल घालपाचें खंयचे ते हांव चूज कर म्हणून. हांव अशें तेगे तो सांगता म्हणून हांव कंप्लेन करना, म्हाका ते जोक असो दिसता म्हणून तुमकां सांगता हांव. कितले पेर हाडले सांग पळया? दोन. सो आतां हांव फायनल तेगे पॅकींग स्टार्ट करतलें. पॅकींग करपा खातीर म्हाका पयलीं तेगे फेर मारपा पडटलें कपड्याक. सो पयलीं फेर मारता कपड्याक आनी तेणी म्हाका सांगलें फेर मारले म्हणटकीर तो म्हाका एक रिवॉर्ड दिता खंय. पळय आतां कितें दिता म्हाका. हांवें फकत ना एक खूब पेर तेगे फेर मारला आनी मागीर रिवॉर्ड घेवन येयलो. मैंगो डॉली. मैंगो डॉली नी स्ट्रॉबेरी. आज मैंगो डॉली ना ना स्ट्रॉबेरी डॉलीची टेस्ट बोला ना, मैंगो डॉलीची टेस्ट बरी लागता. आतां ना कपडे हिंगा उडयता तेगले एकूच शॉटा फेर मारपा पयलीं मागीर स्ट्रॉबेरी डॉली खाता जाल्यार ना ती मेल्ट जातली. सो गायस फायनली हांवें म्हाजे कपडे सगळे पसार करून दवरले हांगा जे ते व्हरपा आसता. ओके तेगे मेन आसा त्या दिसा घालतलो तो ते हांव हितून भितर घालतलें. आनी एक बॅगां पॅक करून टॉवेल शॉर्ट्स तेगेले आनी टी शर्ट आहा आनी हें खावपाचें. आनी जी तेगे पर्सनल टॉयलेटरी आसतल्यो त्यो हितून वयतल्यो. ऑलरेडी हांवें चप्पल आनी सामान घालून दवरलो तेगेलो. Next day. सो आतां म्हादेव बी रेडी आसा वचपाक आनी म्हादेवागे बॅग बी रेडी आसा. तुमकां दाखयता हे म्हादेवा गे बॅग फूल भरला सारकें. आनी हे पळय म्हादेव. ऑल द बेस्ट. तुमकां हांवें सांगलें ना तो वयता तो वयता इलेक्शन ड्युटेक. सो तो फाल्यां येतलो. पळया केन्ना फाल्यां पावता तो कितल्यांक म्हळ्यार वेग मारया 8 पैकी लागले. मेळटा रा सो म्हादेव आपल्या डेस्टिनेशनाचे ज्या कडेन ताका ड्युटी पडला पळय त्या कडेन पावपा येयले आसतलो. कितें 9:30 जायतेली आनी हांव येयला सकल कोत्या. एक वीक जाला हांवें उदक घातलेंच ना. सो पायप दुसरे कडेन शिफ्ट करपा आयला. सकल उदक ना इल्लेंशें आसा पळया खंय घालपा मेळटा थिंग घालता आनी वयर येता आनी कोत्या उदक घालता. जाल्यार कोते म्हाका म्हणटाले कितले दीस जाले गा म्हण उदक घातला म्हण आपल्याक. पळया उदकय ना. सो आतां घरा कडेन येयलें. घरा कडेन येवन पळयलें की उदक येता काय म्हूण. उदक बी येयना. पळयात उदक येयीत ना. सो आयज बी म्हाजी झाडां उदक घालपाक कॅन्सल जाता दिसता.
2 फावटी मोटर मारून ट्राय केलो उदक येना म्हाका दिसता तितून भितर ना वार जाला कित्याक उदक सकयल कमी जालें न्हू तेच खातीर हिंगा हांवें जॉयन केलें इंकली म्हणा तरी पावलें काय पळय उदक कांय ना सोडटा तें हांव पायप सायडीक आनी दवरया पायप काडून दवरलो आनी मागीर घरा कडेन येयलें आनी हांव दोसान ट्राय करता की म्हादेवाचो मोबायल आहा न्हू पयलींचो तो ऑन करपा खातीर तो ऑन जायना पूण चार्ज जाता ती युट्यूबाचेर एक व्हिडिओ पयला हांवें कळ्ळें तेणी विथआवट जे पावर बटन कशें करून ऑन करपा तें ती टॅक्नीक यूज केले नंतर तुमकां दाखयता कितें दिसता तें मोबायलाचेर आतां पळय अशें करून चार्जिंग ऑलरेडी लायला आसा पळय अशें करून फास्ट बूट म्हण दाखयता पळया ऑन जाता काय ना तो अजून कांय जायना 5 मिनट जाल्यार असो आसा चार्जिंगे लायल्यार बी चार्जिंगेंतल्यान काडल्यार बी तसो उरता पळय असो आनी चार्जिंगे लायल्यार बी तसोच उरता तितून भितर ना खुबशे फोटो आसा हे कळ्ळें करतालें अशें लॅपटॉपाक घालून दवरपाक सो दॅट ते हार्ड डिस्काक घालून दवरतलें म्हणून तो ऑनूच जायना पळयता ट्राय करता ऑन जाता जाल्यार आतां पळय फास्ट बूट गेले आनी अशें करून चार्जिंग दाखयता आयज ऑन जावपा ना दिसता सो मोबायल सारको करपा खातीर हांवें 2-3 व्हिडिओ पयले आतां अशें करून येता रिबूट म्हणून येता पळया कितें जाता तें आतां ना हिंगा MI म्हणून येता पळया ऑन जाता काय ना तो ओदोळ अशें कांयच येनासतलें आतां येता पावर्ड बाय एंड्रॉयड बी म्हूण ये फायनली जालो ना मोबायलांतल्यान ट्रान्सफर केलें लॅपटॉपाक आनी आतां हांव सकयल परत येयला जो पायप हांवें भायर घातलो पळय तो भितर घालून दवरपा खातीर ज्या कडेन उदक निवळ आसा थिंगा आनी आतां म्हाका दिसता आयज उदक येता म्हूण पळय येता काय म्हूण परत एक फावट घरा कडेन मारून पळयता हांव सपोज येयना जाल्यार फाल्यां सकाळ सारको करपा पडटलो घरा कडेन उदक भरलेलें आसा ऑलरेडी तें एक बऱ्या पडलें म्हाका पायप सगळो खाली आसा 4:30 जाता थिंगा आसा पूण अशें दिसता की पावस येता म्हूण पूण आमगे हिंगा तो इतलो पावस येता कितलो काळोख जालो न्हू आमगे हिंगा पावस पडपाना पडपाचोच ना पावस पळया पावस पडटा काय म्हूण पडल्यार बऱ्या पडटलें उदक बी जातलें सो आतां म्हादेव बी ना दिसभर म्हादेवा शिवाय काडला म्हादेव पावलो खंय आपल्या थिंगा पोलिंग बुथाचेर फाल्यां तेगे फकत ड्युटी बरी जाल्यार पुरो अशें मागता कोण कितें हडल्स येयना जाल्यार पुरो तेका सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता आय होप तुमकां लायक जाला आसतलो सपोज लायक जाल्यार लायक बटन प्रेस करात ओके आनी चॅनलाक सबस्क्रायब सो तुमकां फाल्यां मेळटा बाय